Like, subscribe and get notified. The Goa Bachao Abhiyan has warned that unless Goa hires good senior lawyers and declares Mahadei as Tiger Reserve, we will lose the battle for Mahadei in the Supreme Court. Nirmala Sawant explained how the 17-member Goa team travelled business class and stayed in 5-starred hotels in Delhi even when the case was listed 117. The legal fees was 3.2 crores rupees in 5 years. Government is just trying to show it is doing something to save Mahadei, she said. जे ही केस पळयतात ती हे सगळे मिळून 17 लोक ह्या केसीपासून रवाना झाले आणि जे ॲडव्होकेट हांच्यान दिल्लीक गेले किंवा मुंबई गेले ते बिझनेस क्लासान गेले थंय ते गोवा सदनान रावना तांकां रावपाक जायना इतके एक्झॉस्ट जाता की तांकां बऱ्या बऱ्या हॉटेलांनीच रावचें पडटा बरें बरें खाल्या शिवाय तांकां तशें विचारय सुचना तांची जी रेम्युनरेशन आसा तेंय खूब आसा आनी हे सगळे जर पळयलें आसत जाल्यार गोंय सरकारान तांकां 117 नंबराचेर केस आसतना लिस्टाचेर धाडलेच कित्याक असो प्रश्न येता कित्याक कर्नाटकाचे लिगल एक्सपर्ट हे पावूंक नाशिल्ले म्हणजे कर्नाटकाक जे खबर आशिल्लें ते गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक कळना दुसरे गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक हे सांगूंक जाय की पळय आमी इतके इतके लोक धाडटात म्हादय वाचोवपाक अशें करून लोकांक तांकां फटोवपाचें आसा एक तर रिटेनर म्हणून आसा त्या रिटेनराक आनी कितकेशेच लाखांनी रुपया पेमेंट आसा आणि एक अजापाची गजाल म्हणजे आमचो जो चीफ इंजिनियर आसा तो कर्नाटकाचो इतके सेक्युलर आमी इतके ब्रॉड माइंडेड ताका एक्सटेंशन दिवन दवरिल्लो आसा टायगर रिझर्वाची जी केस आसा ती हायकोर्टान डिसिजन दिल्लेले पण अजून मेरेन गोवा सरकारान जे आसा ते संदर्भान जो निर्णय आसा तो घेवच्या बदलाक हो विषय जो आसा तो सर्वोच्च न्यायालयान येयल्लो आसा आणि सर्वोच्च न्यायालयान गोयचे जे पिटिशन ह्या संदर्भान गोवा फाउंडेशनान जे पिटिशन फायल केल्लेले आसा त्याची अजून मेरेन सुनावणी जावना एकंदर हो विषय इतल्या गुंतागुंतीचो जाल्लो आसा की गोवा सरकार टायगर कॉरिडॉर हो विषय मांडीत आसा आणि त्या टायगर कॉरिडॉराच्या माध्यमांतल्यान सध्या एकंदर जे कर्नाटकाक एनवायरमेंट क्लिअरन्सीस आणि वायल्ड लायफ क्लिअरन्सीस मेळपाक जाय आसल्यो त्यो तांकां मेळपाक थोडी अडचण निर्माण जाल्लेली आसा आणि जो मेरेन आमी हो जो विषय आसा त्या विशयाक जर प्राधान्य दिना टायगर रिझर्व जर गोंयांत जायना जाल्यार निश्चितपणान आमची केस जी आसा ही अत्यंत दुर्बल जातली म्हादय खातीर म्हाका दिसता मॅक्झिमम एज्युकेशन गोंयांत जाल्ली आसा आनी ती आमी केल्ली आसा अंडर सेव गोवा सेव म्हादय फ्रंट लोक रस्त्यार आयिल्ले आसा आनी खूब म्हणजे 2022-23 स्पेशली फूल इयर एज्युकेशन जाल्लें सुरवातूच जाली 16 जानेवारी 2023 साखळेच्यान पेरडीच्यान आनी मागीर कंटिन्युअसली एज्युकेशनाक खूब म्हणजे मडगांवां जाली सगळ्याक जाल्ली आसा एज्युकेशन सो पब्लीक एज्युकेशनूय कितले पर्यंत सक्सेसफूल जाता ताजेरूय आतां दुबाव आसा कित्याक अनलेस सो इनफॅक्ट 2 तरेची लढाई चालूच आसा एक लिगल बॅटल म्हादय बचाव अभियानाचे मॅडमीन केन्नाच्यान चालू दवरला आनी आमी रस्त्यार देऊन ते आंदोलन फुडें व्हेल्लें आसा 10 दिसां वयर खोंकले मारता जोर येता अकस्मात वजन देंवता दुबावान जियें नाका आयजीच लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरांत वच आनी टीबीचो टेस्ट करून घे टीबीचें निदान जालें जाल्यार भियो नाकात तुमकां पुराय बरो करपाक आसा भलायकी खात्याचो साथ टीबी चॅम्पियन निक्षय मित्र दिता मदतीचो हात भिवू नाका रे तूं टीबीचेर करया मात 6 म्हयन्याचो उपचार अजिबात चुकोव नाकात वेळार घेयात वखदां मागीर बिंदास जगात टीबी विशीं जागृत जावंक पळोव नाका कोणाची वाट आरोग्या साथी डावनलोड कर आणि कोर नवी सुरवात म्हज्या समेस्त गोंयकारांनो भलायकी खातें मारता तुमकां उलो आरोग्या कडेन करूं नाकात फकाणां जाणून घेयात टीबीची लक्षणां जागृत जावया गोंय टीबी मुक्त करया
अंतर सरता टीबी दुयेंस सरता गोंयकारांच्या भलायकेची सरकार काळजी करता खोकली जोर आयल्यार वजन कमी जाल्यार हेल्थ सेंटरान येयात आनी टेस्ट करून घेयात टीबी सारक्या दुयेंसाचेर करूं येता मात फुकट तपासणी फुकट चांचणी फुकट वखदांचो साथ आमच्या खातीर भलायकी खातें झुजता रे दीस रात 6 म्हयन्यांची वखदां घेवन जगुया बिंदास जागरूक जावया गोंय टीबी मुक्त करूया